पिरियड कितें टिचर नासले, सो हे खेळपाक लागले सगळे भुरगे. आनी सडनली येयली ती टिचर, ती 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 जी क्लासीची दिसता ती येयली आनी लागली ताका मोठ्या दांड्यांनी पेडूंक. सगळ्यांक पेटयले, 10-12 लोकांक, ह्या भुरग्यांक. आनी हात तेंचो हें करून उडयलो, शिजोवन उडयलो. आनी तांकां सद्या ते एडमीट केला हॉस्पिटलान. तेंचे पेरंट्सूय गेल्या. आनी हांगा आतां सकाळच्यान आसा हांगासर, दनपारच्यान तेणें क्लास सुटला पळय तेन्नाच्यान हांगासर आसा. तें करप बरोबर न्हू न्हू कितले तेंकां तेका हात उखलना, डॉक्टर जावन हात उखलना. आतां ते शिकतले कशे? तेंचे आतां इतले होमवर्क आसा णवीचे. ते भुरगे, तांकां activity, day to day activity कशे करतले ते? आनी अभ्यास करते, स्कुलान कशे वयता? स्कुलान वचपाक सुद्दां तांकां भंय. ते अशें जर घडटा हे हितून. आनी हे इतले ते सपोर्टर येयल्या पळय तेंचे, ते ते टिचरीक सपोर्ट करपाक. कित्याक तिणें हरशीं actually she is a assault. ते हेंकां सपोर्ट करता इतलें आसून कितें लोकांक सांगून. टोटल कितले भुरगे आणि कितले भुरगे आसले? टोटल? हय. ते स्कुलाचे भुरगे. ग्रुपान ते आसले पळय. मारल्या ते भुरगे? कॅपेसिटी हांव नको. न्हू, मारल्या ते कितले भुरगे? कितल्या भुरग्यांक मारला? म्हाका कळ्ळा त्या प्रमाणे 10-15 भुरग्यांक पेटयल्या, बडयेन मारल्या. हॉस्पिटलात कितले आता? हा. हॉस्पिटलात कितले जाण आयले? हॉस्पिटलान सद्या तीग जाणांक एक्स्ट्रीम तांकां लागला आनी तांकां हॉस्पिटलान येयले. स्कुलाचे आता. टिचर्स सांगता कितें जालें तें जालें, फर्स्ट टायम जालें. आतां सांगता, तुवें आयकलां आसतलें. जालें तें जालें, ते तिका मेमो दिल्लो आसा, सगळें करतले आमी, हें करतले, तें करतले, मातशें फाटीं हे. कॉम्प्रोमायज करा म्हणटा. ओके, तुम्ही कॉम्प्रोमायज कशें म्हणटा सगळे जाण. तुम्ही आता कंप्लेन दिल्या सर? तुम्ही कंप्लेन दिल्या? ओके, कंप्लेन दिल्या न्हू? कंप्लेन रजिस्टर जाली ऑलरेडी. रजिस्टर झाली.